मोगाच्यानो शिंपयेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. जॉर्ज वॉशिंग्टन आनी पीटर मिलर हे दोगूय अमेरिकेन एकेच शाळेंत शिकले. आतां एकेच शाळेंत आनी एकेच क्लासींत ते शिकले म्हणटच ते दोगूय इश्ट आसले. फुडें जॉर्ज वॉशिंग्टन अमेरिकेचो अध्यक्ष जालो आनी पीटर मिलर एका प्रोटेस्टंट इगर्जेचो पास्टर जालो. पीटर मिलराचे फिरगजेन मायकल विटमन म्हणलो एक दुश्ट मनीस आसलो आनी ताणें पीटर मिलराक खूब खूब त्रास दिले. पीटर मिलरान ते त्रास सगळे सोंसले. शेवटी मायकल विटमनाक ताच्या दुसऱ्या गुन्यांवांक लागून ताका मरणाची शिक्षा फावो जाली. आनी ही खबर दिसाळ्याचेर पीटर मिलरान वाचली तेन्ना तो जॉर्ज वॉशिंग्टन आपल्या इश्टाक मेळूंक वेता. खूब ताका लांब प्रवास करचो पडटा आनी वचून जॉर्ज वॉशिंग्टनाक सांगता मायकल विटमनाक मरणाची ख्यास्त जाला, तांतल्यान तूं ताका मुक्त कर. जॉर्ज वॉशिंग्टन पिटराचें सगळें आयकून घेता आनी मागीर म्हणटा, पीटर, तुजे खातीर हांव कितेंय करूंक तयार आसां, पूण हो तुजो इश्ट आसा न्हय मायकल, ताका मरणाचे ख्यास्तींतल्या भायर काडूंक म्हज्यान जावचें ना. तेन्ना पीटर म्हणटा, मायकल विटमन म्हजो इश्ट न्हय, तो म्हजो व्हडल्यांतलो व्हडलो दुस्मान. आनी मायकल विटमनान कितें कितें केलें हें सगळें पीटर ताका सांगता. तें आयकतच जॉर्ज म्हणटा, पीटर, बरें, तुज्या इश्टा खातीर हांव कितें करूंक पावलो ना, पूण तुज्या दुस्माना खातीर हांव जरूर करतलो. आनी ज्या दिसा मायकल विटमन बंदखणींतलो भायर आयलो ताका स्वागत दिवंक पीटर मिलर थंय आसलो आनी दोगूय जण हातांत हात घालून बंदखणींच्या दारवट्या कडल्यान मागीर पाटी गांवांत आयले. आनी मायकल विटमनाक सगळी खबर मेळ्ळी. आपणाची सुटका मेळूंक पीटर मिलरान कितले त्रास घेतले ते. हे सगळें चिंतून मायकल विटमन बदल्लो, ताचें जिवीत बदल्लें आनी ताणें पीटर मिलराचे इगर्जेंत आपली सेवा दिवंक सुरवात केली. बक्षाण्यांतलो बऱ्यांतलो बरो हो एक नमुनो. मायकल विटमन पीटर मिलराचो व्हडल्यांतलो व्हडलो दुस्मान. इतलें आसून पीटर मिलर आपल्या दुस्मानाक मरणाचे ख्यास्तींतले निवारूंक आपल्या इश्टा जॉर्ज वॉशिंग्टन कडेन वेता आनी उपकार मागता. जेजू म्हणटा, एका मनशान आपल्या इश्टा खातीर जीव दिवचो हाचे परस वर्ती करणी दुसरी ना. पूण पीटर मिलरान आपल्या इश्टा खातीर न्हय, आपल्या दुस्माना खातीर कितलें केलें. केदी व्हडली करणी पीटर मिलरान केली. बक्षाणें जिवितांत बदल घडोवन हाडटा. पीटर मिलरान म्हणूंक जाय आसलें, बरें जालें, म्हाका त्रास दिल्लो धडधिरो मायकल आतां मरणाची ख्यास्त भोगूं मरूं.
अशें म्हणूं येता आसलें, पूण ना, ताणें आपल्या दुस्माना खातीर काम केलें आनी दुस्मानाची सुटका केली. आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी दुस्मानाक बक्षिता तेन्ना जैत कोणाचें जाता? जैत आमचें जाता. दुस्मान घडये बदलत न बदलत, चडशे ते बदलतात. जेन्ना आमी बक्षाणय दिता ताजो प्रभाव तांचेर पडटा अशे कितल्योश्यो देखी म्हजे कडेन आसात. तर आमी बक्षाणेची मनशां जावया. दुसऱ्यांक बक्षाणय दिवन जर आमकां सूड घेवपाची जर जालें तर बक्षाणय दिवचो सूड आसा न्ही हो सगळ्यांतलो बरो सूड. रागाचो सूड कोणी घेवंक शकता, पूण बक्षाणेचो सूड रिवेंज ही एक बरी करणी. तर आमी सगळीं हेरांक बक्षुया, आमचें जिवीत अर्थाभरीत करुया आनी हेरांचें जिवीत आमी सुखाभरीत करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.